हॅलो गोंयकार आनी आमगे फ्रेंड आमी आयज जॉब हाडय ओ म्युसल्स आनी ते ऑलरेडी साफ केले हांवें ते कॉलांतूं आले ते काडय ते कितकोन क्लीन करपा जाय साफ करपा जाय ते मुगे पयली व्हिडिओ चोयाय तुमी सो हेजी आमी आज नाल्ल घालून कोड करुया हे म्युसल्स ओ जॉब सो ती कोड करपा आमकां हाका ऑलरेडी मीठ बी लायलो हांवें कोड करपा आमकां नाल्ल जायो खोबरें जाय आमकां कोकोनट सांबार कोरिएंडर सीड आनी तांबडे सांग जाय आमकां हिचो लसूण आहा आलें आहा आनी गार्लीक लसूण गार्लीक आनी जिंजर आलें आनी आमकां टॅमरीन जाय ओ आमसाण जाय ती तुज्यान ग्रायंडींग करूं जाता नाजाल्यार तेजो पाल फेस करून उदकूय काडूं जाता गरम मसालो जागो हांव पावडर मुगो ऑलरेडी ऑर्डर केला हांवें आनी आमकां ओडी पीठ जायो आनी पियाव जायो आनी तशें आमकां तेल जाय ओके तेल जाय येतें उदक जाय पडून आमकां मसालो ग्रायंड करपाक मीठ जाय ओके सो आमी आतां तयार करूया हांव हो आतां मसालो हे आणटीता हे आमसाण घान आतां हें पॅन गरम जालां हांव आतां तितून तेल घालता तुका जाय ते भाशेन तेल घाल आनी बारीक पियाव कातर आनी घाल बरो येतो ओके आतां पियाव भाजला आनी हांव आतां ग्रायंड केलो तो मसालो घालता ओके तेचो फ्लास्कान सगळें उदक आहा तितलें काड ओके हांव आतां ओडी पीठ उडयता तांबडें काडून आतां ताचो कोडी व्हडको येयला आनी हांव आतां सगळीं ते सगळें घाता ओके मिसलचो जॉब घाता तेका उदक आहा म्हणटू उदक जाय जाल्यार तुका मागीर एड करूंक पडटलें आनी दमणो मारल्यार आनी हरकत काडया तेका आनी हांव आतां निमाणें अर्दसो गरम मसालो उडयता ओके तूं काड कोड चोय कितू दाट जाता ती पातळ जाय ती सो मुगे सायड दाट जालो आहा आनी हांव आनी 1 मिनट दवरता टेस्ट बी सगळो चोयला एकदम बरो आहा आनी हांव आतां सोपरां काडटा सो हांव समजता हे भाशेन तुमी ही जॉब हो मिसल्स कारी कोन्न हातली मू चड आनी चड देव बरें करूं